Now, when it comes to drama, the theatre is the place to be. I know it's not the same as watching it on the screen as in live, but we're so privileged to have with us today one of the doyens of Konkani Theatre and someone who has been writing, producing, directing and presenting theatres over so many years. So please join me in welcoming the one, the only, Thomasine Cardoz. Welcome to the studio today. Thank you, sir. Thanks. It's really a pleasure to have you here with us. Thank you very much. So tell us, what was your first interaction with CCR TV? CCR TV, खरेपणी contact with CCR TV right from its inception. Okay. But in those days, to tell you the Yes. truth, our cable man was not telecasting CCR TV. True. And therefore, we could not see the programs right in the beginning. But as time passed, Yes. we started seeing it. Praise God. And now I feel it has improved a lot. Okay. That doesn't mean that it is perfect. Yes, yes. There should be more improvement. Absolutely. And after this lockdown, I think CCR TV has reached to each and every home Amen. of God. Thank you. Really, it's really reassuring to know that. Now, today you are presenting something very special. Yeah. If you could give a little trailer, as we say. Okay. It is a Konkani short film. Okay. ताचें नांव वच आनी तूंय तशेंच कर. खरेपणी ही आमच्या पवित्र पुस्तकांतली उतर. वय. जेन्ना म्हाका सांगलें की एक हांवें प्ले प्रोड्यूस करचो आनी प्ले शूड बी द वन वीच कॅन give us some values. Okay. So therefore I chose this topic. Very good. What's आनी तूंय तशेंच कर. ही जी काणी आहा ती टोटली डिफरंट. Okay. म्हाका दिसना आमचे माचयेर केन्ना येयली अशी आनी हांव खरेंच सजमतां हे काणयेंतल्यान वच आनी तूंय तशेंच कर हें जें मूल्य आसा तें लोकां मुखार सारकें वेतलें, काळजान रिगतलें आनी लोक हें पळोवन सॅटिस्फायड जातलो ही म्हाका खात्री आसा. I'm sure, definitely. Now, before I let you go, one last question. फुडें कितें चिंतलां, कितें तियात्र बा, कितें तूं जाणा त्या प्रमाणे तियात्र बंद. बंद. पूण बरोवन फुडाराक जातले वय. जातले. लोक कितलो पासून तियात्रांक येतलो देव जाणा. पूण आशेता, लोक पूण आशेता. वय. पूण भिरांत दिसता वय. वय, वय. तरी पूण आमचो काम आमचो वाव चालूच आसा. वय. आमी तियात्र बरयल्ले आसा. खरेपणी आनी एक हांव ऑडियो आल्बम करतां. Oh, nice. दिपकायलो तुज्या दोळ्यांनी. Okay. सो हो ह्या म्हयन्यानूच रिलीज जातलो. त्या शिवाय एक मांड्यो दुलपोज हांचें एक पुस्तक जाचेर म्हाजे ओरिजिनल मांडोज आनी संगीत जें ताका लेट जॉन्झीन कार्वालो जाका जॉन्सन म्हणून वळखताले Okay. ताणें दिलेलें हें पुस्तक एक खेरीत पुस्तक आसा. कित्याक मांडो आमचे संस्कृतायेचो भाग जावन आसा आनी हो फुडले पिळगेक दवरप हें खूब गरजेचें आसा. त्या खातीर हें पुस्तकूय येवपाचें आसा. I think that's a great idea and great news for all our wonderful viewers and those who love Konkani music and the stage. भाव भयण न्हू, आतां हुंयच वचनाका, पूण तियात्राचो नांव वच आनी तुंय तशेंच कर. Nancy, once again, darling, many happy returns of the day. आयज तुजे जल्मा दिसा हांव देवा लागीं मागता तुजे जायते बेसांवां घालून. वय बाय, तुका जल्म दिसाची पोरबी. तूं देवाच्या मोगान वाडोंक हांव देवा लागीं प्रार्थना करता. मामी, डॅडी, तुमचो उपकार म्हज्यान विसरूंक जायना. आयज हांव जें कितें आसा तें तुमकांच लागून. ओ बेबी. नॅन्सी, आयज तुजो बर्थडे म्हणटोच तूं सांजेच्या 6 वरांचेर तुज्या फ्रेंड्सांक आपय न्हय. लेट्स हॅव अ स्मॉल गेट टुगेदर. एक्सलंट. वय बाय,
हो दीस आमकां ह्यो खेरीत दीस जावन आसा तो मोगान आनी मोयपासान आमी सारुया थँक यू व्हेरी मच मामी आनी डॅडी आय लव यू बोथ हांव आतांच म्हज्या फ्रेंडांक फोन करून इन्विटेशन चल बेगी कर जेसी म्हाका ऑफिसाक वचपाक वेळ जाता हांव भायर सरता एक काम कर सांजी मातसो रोकडो यो सो जावच्या पयलीं तूं पाव बरें आनी हें नॅन्सीच्या बर्थडेच्या निमतान हांव मायकूय आमगेर आपयता जेसी मायंक तूं आपयली सारकी आनी ना आपयली सारकी आगो ती म्हजी सासूमाय आपल्या नातीच्या बर्थडेक विश करपाक जेरूर येतली सारकें तुजें चल सी यू ओके बाय बाय फेलिक्स आंटी आंटी कोण आंटी बाय तूं कोणाक सोदताय आंटी 2 दीस जाले हांवें कांयच खावंक ना खावंक ना म्हाका भूक लागल्या बाय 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 नॅन्सी नॅन्सी बेगीन यो नॅन्सी बाय बेगीन वचून सोडसोडीत उदक घेवन यो चल सोडसोडीत बाय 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 उठ बाय नॅन्सी सोडसोडीत बाय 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 दोळे उगड बाय यो म्हाका भूक लागल्या यो यो बाय यो तू भितर यो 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 तुका कितें खावपाक दिता यो वचत बाय नॅन्सी चल बेगीन वच आनी ताका गरम गरम कॉफी घेवन बरें मामी घे बाय ह्यो सँडविची खा तुज्या जिवाक बरें दिसतलें खा बाय खा खा बाय बाय तू रडटाय रडो नाका बाय खा आंटी तुका चड आनी चड देव बरें करूं बाय तुजें नांव कितें आंटी म्हजें नांव लीना लीना बाय एक विचारता मन रागार जायना काय तूं अशें कित्याक भोंवताय रडो नाका बाय आंटी सुमार 1 वर्स जाली म्हजो पाय आनी माय एका मोटराच्या ओपसोयकान सोंपली कितें मोटराच्या एक्सिडेंटान सोंपली वय आंटी आनी त्या उपरांत हांव एकलीच जाली म्हज्या सोयऱ्यांनी पयऱ्यान म्हाका घरांतले धांवडायले आनी तेन्ना हांव हांगा थंय भोंवन भीक मागून म्हजें पोट भरता बाय बाय रडो नाका बाय तूं भियेना काय हायच्यान तुका हांगा थंय भीक मागपाची गरज ना बाय हायच्यान म्हजे दुवेचो हांव सांबाळ करतां तशीच हांव तुजोय सांबाळ करतली हायच्यान तूं म्हजी दुसरी दूख कशी बाय म्हजी दुसरी दूख कितें आंटी हें तूं खरें उलयताय वय बाय वय बाय तुका आनी म्हाका आंटी म्हणपाची गरज ना तूं म्हाका मामी म्हण मामी नॅन्सी हें पळय हें लिना तुजेच भाशेन एक वाडलोलें चेडूं वाडलोल्या चेडवांनी आवय बापाय नासतना घरदार नासतना अशें रस्त्यार भोंवप सारकें ना रस्त्यार भोंवप म्हटल्यार मेंढऱ्याक वागाचे दोलीन सोडप अशें जावंक फावना बाय त्या खातीर हायच्यान लिना तुजी भयण कशी आनी म्हजी धूव कशी ह्या घराब्यान जियेतेली वय मामी तूं सांगताय तशेंच करया वय चल बाय ताका तुज्या रुमान व्हर ताका बरेशे कपडे दी ताका न्हावनी जेवनी आनी आमचे बारोबर ह्या घराब्यान जियोनी चल बाय बरें मामी हिना चल म्हजे बरोबर यो चल हिना तुमचे फॅमिलीचे फोटो आसात न्हय ओय नॅन्सी म्हजे फॅमिलीच्या फोटवांचे जायते आल्बम आसले पूण म्हजो मामी आनी डॅडी मेल्या उपरांत म्हजे मावशेन ते सगळे उडपायले
आनी म्हाका भुरग्यांक घरांतले धांवडायले. रडो नाका एलिना. म्हजे फोटो काडून दवरल्यार तशेंच मामी डॅडी तुजेय फोटो सांबाळून दवरतली. कोण? ग्रँडमा? वय बाय. मामी मामी ग्रँडमा आयल्या. बाय, हॅपी बर्थडे तुका. थँक्यू व्हेरी मच ग्रँडमा. वो तुजो बर्थडेचो गिफ्ट. थँक्यू ग्रँडमा. माय तू आयली. आगो बाय जेसी, तुका पळोवन जीव दादोसलो. माय हांव जाणाच आसली नॅन्सीच्या बर्थडेक तूं येतलीच म्हूण. आतां एक अशें कर, कितें तूं आयलाय पळय, आयची रात तूं आमचे बरोबर सात आनी फाल्यां सकाळीं उठोनच. आगो बाय, म्हाका बिलकुल रातीक राबूंक जायना. म्हाका हांव कितलीं कामां. पळय, नॅन्सीच्या बर्थडेच्या निमितान हांव तुमगेर येयल्या. तुमच्या बरोबर इल्लो हो वेळ सारता आनी चोली पोतून म्हाज्या घरा हांव. कितें माय तूं? चल यो बस, हांव तुका चाव करून हाडटा. हें सांग म्हाका जेसी, हें चिडून कोण? माय ती म्हाजी दुसरी तूं. कितें उलयताय दुसरी तूं? हांव कांय सोजमोंक ना. माय ताचें नांव लिना. आं, ताची मामी आनी डॅडी हेका मोटराच्या एक्सिडेंटान सोंपली. कितें म्हणलें? मोटराच्या एक्सिडेंटान? वय माय. सायबा बोगूस. ताच्या सोयऱ्यांनी ताका घरांतल्यान भायर धाडलें. तें अशें रस्त्यार भोंवन भीक मागून आपलें पोट भरतालीं. हांवें ताका आपणायलां माय, हांवें ताका आपणायलां. ती म्हज्या घराची दूख अशी हांव ताका वयर काडटली. बाय जेसी, तुवें बेस बरी कोणी आदाली. हांव सांगता तुका, देव जेरूर तुजेर उपोट बेसांव घालतलो. वय माय. बरें केलें बाय. लिना, हांगा यो. बाय, आतांच्यान तूं म्हाजी दुसरी ना. वय पळय, आतां जेसीन काय बरें नॅन्सीक शिकप दिवन आनी वाडोवन काय बरें केलें. आतां तुकाय बरें शिकप दिवन तुका व्हड करपाक हांव नॅन्सीक म्हजो सगळो आदार दितलें. ग्रँडमा, तुका चड आनी चड देव बरें करूं. बरें करून राव बाया. थँक्यू ग्रँडमा. डॅडी अजूनय येवंक ना. म्हजे सगळे इश्ट आयले. केक कातरपाचो वेळ जालो आनी डॅडी अजूनय ना. नॅन्सी, डॅडीचो आतांच फोन आयलोलो. तो रोखडोच पावता खंय. पावता न्हय, पावलो. व्हेरी व्हेरी सॉरी, मातसो लेट जालो. बेबी, तुजो बर्थडेचो गिफ्ट. डॅडी, हातून कितें आसा? गेस वॉट? आमको डॅडी तूच सांग न्हय. बेबी, it's a brand new laptop for you. Laptop? Yes. Daddy, you are great. I love you, Daddy. I love you too, darling. Chalo, let's cut the cake. वय वय. Wait, wait. माय यो केक कातरपाचो वगत जालो. येता बाय. Zasobacia disa Dadus Zasobacia disa Kusha Zasobacia disa Dadus Zasobacia disa Sukh tuje vado tsoro Kusha
खुशाल जासो माझ्या दिसा धादूस जाजो माझ्या दिसा जासो माझ्या दिसा धादूस जाजो माझ्या दिसा खुशाल जासो माझ्या दिसा धादूस जाजो माझ्या दिसा दुःख तुझे उडे जाऊं सदांच मारजोयताची थांव आमच्या मागण्यांनी तुझे ओडून देवाचे बेसांव खुशाल जासो माझ्या दिसा धादूस जाजो माझ्या दिसा खुशाल जासो माझ्या दिसा धादूस जाजो माझ्या दिसा खुशाल जासो माझ्या दिसा जाजो माझ्या दिसा जेसी फेलिक्स नॅन्सीची सगळी फ्रेंडां आपल्या घरा गेली पूण ते चेडूं आपल्या घरा वचना नॅन्सी लिनांक घे आनी तुज्या रुमान वच बरें. चल बेगीन चल लिना तूं म्हज्या रुमान. बरें चल जेसी हांव कितें विचारता पळय तुवें ताजो जबाब म्हाका दिवंक ना. फेलिक्स त्या चेडवाचें नांव लिना तें एक वाडलोलें त्रासान पडलेलें चेडूं जावन आसा अशें त्रासान पडलेलें म्हणल्यार हांव समजोंक ना जेसी. फेलिक्स लिनाची आवय बापूय एका दारून एक्सिडेंटान ह्या संवसाराक गुंतवली. लिनाच्या सोयऱ्यांनी ताका घरांतलें भायर घातलें. ते हांगा थंय भोंवन भीक मागता तें पळोवन म्हाका ताचे चुचुरे दिसले फेलिक्स. हांवें ताका आपणायलें. फेलिक्स नॅन्सी बरोबर ताकाय आमची दूख कशी आमी वाडोवया न्हू. कितें रस्त्यार भीक मागता ते चेडूं आमच्या घराब्याची धूव हें केन्नाच जावन येजो. फेलिक्स जेसी तुका हांवें कितले भाशेन समजोवपाचो प्रयत्न केलो पूण तूं आयकोच ना. आतां तुका हांव निमणे पावट सांगता ते रस्त्या वयले चेडूं आमच्या घरान नाका म्हणचे नाका. फेलिक्स म्हजें अंतस्कोन म्हाका सांगता की त्या निराधारी चेडवाक आमी आमचो आदार दिवंक जाय म्हणून. त्या खातीर हांव ताका म्हजो आदार दितलीच. तशें जाल्यार हांव कितें सांगता तें तूं आतां बरे भशेन आयक. सांजे हांव ऑफिसांच्यान येवच्या आदीं तुवें त्या चेडवाक आमच्या घरांतले भायर काडचेच पडटलें ना तर जेसी एकदम वायट जातलें. जेसी नॅन्सी जेसी खंय गेली काय कितें चीट. मोगाल फेलिक्स तूं ऑफिसाचो परतून घरा पावच्या आदीं त्या लिनाक आमच्या घरांतलें भायर काडूंकूच जाय म्हूण तुवें हुकूम घातलो ना तर खूब वायट जातलें म्हूण तुवें म्हाका धमकी दिली. तुजे हुकुमे प्रमाणें हांवें लिनांक तुज्या घरांतलें भायर काडलें आनी ताचे बरोबर हांव आनी नॅन्सी हें घर सोडून गेलीं. तुजें जेसी. अब्बा
जेसीची येत ती कापासीदार वचन वचन खंय वयतले ते मायगेरूच गेला आसतले. हांव पळयता ताका, हांव पळयता ते कितले आसा पळय ते. कोण थंय? माय बाबा माय कोण बाबा? फेलिक्स यो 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 बरो हाय मरे. गोय बस माय. बस बस. माय जेसी आनी नॅन्सी हिंगा आयल्यात. वय ती सगळीं हांगा आयल्या. माय हांव तांकां व्हरपाक आयला. तांकां म्हणटा ते कोणा? जेसीक आनी नॅन्सीक माय. राव रे, जेसीक आनी नॅन्सीक व्हरपाक आयला आनी लिनाचें कितें? ताचें हांव नको माय. पळय बाबा, हांव सांगता म्हूण रागार जायना काय. तूं जर फकत जेसीक आनी नॅन्सीक व्हरोंक आयलाय ती तुज्या बरोबर तुज्या घरा येवपाचीच ना. कितें? तूं तांकां दोगांयकूय घरा व्हरोंक सोदता जाल्यार तेगांयकूय बाराबरी तुवें वचचें पडटलें. माय ते रस्त्या वयले चेडू म्हज्या घरान पूण कित्याक माय? कित्याक तें जाणा जावंक सोदताय जाल्यार आयक. पळय बाबा, तूं जाणाय जेसी जाचे लागीं तूं काजार जालय ती म्हाजी धूव म्हूण. पळय मरे, तुजीच धूव माय आनी कोणाची? ना बाबा, तूं चुकताय. ती म्हजी रोगताची धूव न्हय. माय हें तूं कितें उलयता माय? हांव सारकें तेंच उलयतां. आयक बाबा, 12 वर्साचें आसलें जेसी. एक दीस मोटराच्या एक्सिडेंटान ताचो माय आनी पाय ह्या संवसाराक कोंतली. जेसी वाडलेलें चेडूं आसलें. ह्या संवसारान एक सुरें जालें. कोणूच ताचो नासलो. आवय गे, ह्या दारूण संवसारांत जेसीचे बोगणार जावंक नाका म्हणून हांवें जेसीक म्हाज्या घरा हाडलें आनी म्हाजीच धूव कशी वाडयली. माय तूं फोटी मागता, तूं म्हाका फोटोयता. हें सारकें न्हू. बाबा, हांव तुका फोटोयना, हांव तुका सत्तेंच सांगता. कितें? वय, तूं जाणाय हांवें जेसीक बरे भाशेन वाडयलें, बरे भाशेन शिकयलें आनी तें बरे भाशेन वयर सरलें. आनी तूं जाणाय ताचो पांव म्हाज्या घरान पडना बरोबर म्हजो घोराबो वयर सरलो. इतलेंच न्हू, जेसी वचत थंय म्हाजी धूव म्हूण पोरजोळ्ळी, आजून पोरजोळीत आसा. माय सारकें सांग माय, ही खरी खबर? हें तूं सांगता तें खरें? बाबा, हांव तुका कित्याक फोट मारतली? फुडल्यान तूं जेसीच्या गुणांक बुलोवन ताचे लागीं काजार जालो, सारकें? वय माय. तूं जाणाय जेन्ना जेसीक कळ्ळें की आपल्याच भाशेन लिनाचोय आवय बापूय एका मोटराच्या एक्सिडेंटान ह्या संवसारांत उंतरली, ताका रोखडोच आपल्या भुरगेपणाचो उगडास येयलो, आदलो उगडास येयलो. ताणें चिंतलें, फाटीं फुडें पळोवंक ना. ताणें इतलेंच चिंतलें, आपल्याक कोणेपणी आपल्या घरा व्हरोन आपल्याक वाडयलें, आपल्याची धूव कशी जाल्यार आपुणूय लिनाक आपल्या घरा हाडटली आनी आपलीच धूव कशी वाडयतली. बाबा जाणाय, तेणें फाटीं फुडें पळोवंक ना, कोणाकूच विचारलें ना आनी हो निर्णय घेतलो. आनी जाणा जा, आतां पर्यान ह्याच निर्णयाचेर तें थीर आसा. समजो. आनी हांव चुकलो माय, हांव खरेंच चुकलो. आसूं बाबा, हांव नोको आसलो. जेसीचें जिवीत लिनाच्या जिविता प्रमाणें काट्यांनी घुस्पलेलें आसलें म्हणून. माय, जशें तुवें जेसीक भुरगीं आसतना नवें जिवीत दिलें, तशेंच हांव आनी जेसी लिनाक एक नवें जिवीत दितली माय. ताका आमची दुसरी धूव कशी सांबाळटली. बाबा, एकदम बरें चिंतलें तुवें, एकदमूच बरें चिंतलें. जेसी, आय एम सॉरी जेसी, आय एम व्हेरी व्हेरी सॉरी. वच आनी तूंय तशेंच कर. ही आमच्या पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां. हींच उतरां
आमी आमच्या खऱ्या जिवितान कोरण्यांनी पाळटा म्हणून हांव एकदम खोशी. नॅन्सी, लीना, जेसी,